सर अशें परत एक कन्फ्युजन क्रिएट केलां तुमचें कितें एप्रील 22 म्हळ्यार लेस देन अ मंथ बिफोर मुख्यमंत्र्यान अनावन्स केल्लें की सरेंडर सर्टिफिकेटाच्या जाग्यार रिवोकेशन सर्टिफिकेट वील बी ट्रिटेड ऑन इन ल्यू ऑफ सरेंडर सर्टिफिकेट फॉर रजिस्ट्रेशन ऑफ OCS आनी ताणें म्हणिल्लें की हें हजारांनी गोंयकारांक रिलीफ दितली आनी इट इज ग्रेट न्यूज फॉर गोंयकार अशें अनावन्स जाल्लें 20 दिसांनी तोच सरकार म्हळ्यार वयलें इंजीन द डबल इंजीन सरकार सांगता की इट इज अंडर कन्सिडरेशन हें जावंक ना आतां इज देर अ रिथिंक काय इज देर अ पॉलिटिकल कन्सिडरेशन हो प्रश्न पडटा पॉलिटिकल कन्सिडरेशन हांव कित्याक म्हणटा हाजे मदीं गोंयचे लोकसभेचें इलेक्शन जावन गेलें आनीक सरकाराक अशें दिसलें काय की जी वोट बँक ते टार्गेट करून सोदताले त्या लोकांनी तांकां मत मारलें ना हाजे खातीर अंडर कन्सिडरेशन म्हूण ताणें अनावन्स केलें काय हो गोंयकाराचे मनान प्रश्न पडला नाजाल्यार 20 दिसां भितर यू टर्न सरकार कसो मारूंक शकता हो आमकां कळना पूण आमकां एज गोवा फॉरवर्ड पार्टी आनी हांव पर्सनली म्हाका हें राजकीय इश्यू दिसना this is an issue that is beyond politics so we shouldn't play politics with this आनी कितें सोल्युशन कितें आसा की जें 1961 करूंक नाशिल्लें म्हळ्यार जें आमी पॉंडिचेरीक जें प्रोविजन दिलां जें आमी एसेंब्लीन उलयलें की 18 वर्सां जातकर थंय खंयच्याय सिटिजनाक थंय ऑप्शन दितात तुका जाय जाल्यार फ्रेंच सिटिजनशीप आनी पासपोर्ट घ्या नाजाल्यार तूं हें कंटिन्यू कर आनी तूं तें सरेंडर कर हें ऑप्शन जें पॉंडिचेरीक दिलां हें गोंयाक 1961 दिवंक जाय आशिल्लें तें दिवंक ना सो जें 1961 जालें ना तें आज करपाची गरज आसा आतां इलेक्शनाचो माहोल चल्ला आनी लोकसभेचें इलेक्शन चल्लां सरकार कांय हें तकली घालपाक ताका टायम आसचो ना सो आमकां दिसता की 4 तारखेचे नंतर जे गोंयकार खरे गोंयकार जे आहात आनी जे गोंयकारांचे विचार करतात तांणी एक मेळून एक मिटींग करून एक कन्सेन्सस बिल्ड करपाची गरज आहा आनीक मुख्यमंत्र्या बरोबर हे होम मिनिस्ट्रीक वचून कन्विन्स करचें पडटलें की बाबा आमकां कितें जाय तें कितें जाय आनी कशें घालप तें कित्याक दीस इज अ इशू दॅट कन्सर्न्स गोंयकार्स नॉट ओन्ली इन गोवा ऑर इन लंडन ऑर समवेर इट कन्सर्न्स गोंयकार्स एवरीवेर द डायस्पोरा आनी हें जर आमी केलें ना जाल्यार जें कनेक्शन तांचें मातृभुमी बरोबर आहा तें कनेक्शन तुट्टलें आज हातून आमकां गोंयकारांक एक कनेक्शन आसा सो म्हाका दिसता मॅटर इज अर्जंट इट रिलेट्स टू गोंयकार्स एंड वी हॅव टू treat this in a very sympathetic manner and we have to see that the connect of Goinkars with their motherland does not get cut off and ताजे खातीर एक कन्सेन्सस बिल्ड करून 4 तारखेक रिजल्ट येतकर ताजे मागीर आमी एक हाजेर विचार करून हें करूंक जाय ताजे मदीं मुखेलमंत्र्यान म्हाका दिसता वयले इंजिनाक जागोवपाक जाय आनी सांगूंक जाय की एक परती अशांती जाल्या एक लोकां भितर एन्जायटी जाल्या आनी लोकांक दिसता की हाजेर यू टर्न जाला काय कितें ताजें क्लॅरिफिकेशन म्हाका दिसता ताणें वयल्या इंजिनाक सांगून घेवंक जाय